राज्यात गुन्हे वाढत असा शाळांनी चोरयेच्यो घडणुको भर घेतात। वास्को पोलिसांनी बायना वाठारांतल्या एका शाळेत घुसपाचो यत्न करपी 2 चोरांक पोलिसांनी शिटूकसाणेन रंगे हात धरलो। पळयात हिरू महालेचो रिपोर्ट। मुगो तालुक्यात आम्ही चोरीच्यो घडणुको आयकत आसात आणि अशेच चोरीच्यो घडणुको 4 जी स्कुलां आहा ह्यो खंय चोर स्कुलांनी चोरीच्यो अटेम्प्ट जाल्लो तातूंतले 3 जी स्कुलां हातून थोडे पयशे दिले तशेंच जे स्कुलांचे डॉक्युमेंट्स आसले ते खंय तरी डॅमेज केल्ले आणि ह्या हातून निव्यारूय हेल्ले। पूण अशीच एक घडणूक काल रातची बायणा वाठारांत जे आवर लेडी ऑफ कॅन्डिलेरिया स्कुलानूय अटेम्प्ट जालो। 2 चोर ह्या स्कुलान घुसले आणि तेंच्यांनी खंय तरी चोरयेचो प्रयत्न केलो। पूण त्या स्कुलाचे प्रिन्सिपल जे आसले तेंच्यांनी खंय तरी अलर्टनेस दाखयली। तेंच्यांनी जे CCTV कॅमेराज जे बसयले स्कुलान त्या हेचेर तांकां खंय तरी नोटिफिकेशन येयलें मोबायलाचेर। ते नोटिफिकेशन जेन्ना चॅक केलें तेन्ना दिसलें की थंय 2 चोर जे आहा प्रिन्सिपलाच्या कॅबिनान आहा आणि तेन्ना तेंच्यांनी जे पुलीस आहा तशेंच जे लोकल्स हांकां कळयलें आणि ताबडतोब पुलिसांनी लोकल्साच्या मदतीन तेंच्यांनी ह्या 2 चोरांक धरलेले आसा। म्हायती मेळ्ळ्या हिशोबान हे 2 चोर जे आसले हे कर्नाटकाचे आहात आणि तेंचें नांव आसा जाहीद इस्नान आणि दुसरो आहा तो मोनाली जममदार। हे 2 चोर जे आहा हे प्रिवियस केसींनी कर्नाटक पुलिसांनी तांकां अरेस्ट केल्ले आसा आणि बाकीच्या केसींनी ते जाय कर्नाटका पुलीस। तशेंच हे जे चोर आहा हे जशें की सांगले की ज्यो बाकीच्यो 3 केसीस ज्यो चोरयेच्यो आसले स्कुलांनी ज्यो मुर्मुगांव तालुक्यान जाल्ल्यो जशें की केशव स्मृती स्कूल तशेंच इन्फंट जीजस स्कूल तशेंच जे सेंट ट्रिजा स्कूल जे मांगरात हे 3 केसींनी तेंची इन्वॉल्वमेंट आहा अशेंय कळून येयल्लें आसा। आणि ही जी 4थी केस आसली जी तेंची सक्सेस जावना कित्याक की वास्कोचे पुलीस तशेंच जे प्रिन्सिपल आहा हेंच्यांनी अलर्टनेस दाखयल्लें आसा। आणि अशेंय कळून येयल्लें आसा की गोंया भितर जशें माड्डोळ आणि बाकीच्या सिटीजूय अशेच चोरयो जाल्ल्यो तितूनय तेंचो आस्पाव आसूं शकता अशें तेंकां पुलिसांनी कडल्यान कळयलें आसा आणि सध्या तरी तांकां ताब्यांत घेतलें आसा आणि फुडलो तपास चालू आसा। See, they were like 2 young boys, maybe in their 20s. I couldn't, 2 slim boys with hoods, and they were opening the office cupboard. So I knew they meant no good. So immediately we had to do, take action. I informed father that somebody is there right now. So we had to kind of apprehend them without alerting them in a way. And I was lucky I didn't go for mass. I was just about to get down for mass. So I think God was, she was trying to contact, she couldn't contact. And at that time only a phone call came and I rushed down with my short pens. Let's get my parishioners to go and yes. People entering into the premises. Immediately we told our parishioners to go and catch them over there. Okay. And immediately our parishioners fought the police there and now they are caught. Well, कितले म्हणून भितर एंटर झाले ते This is round about what time you phoned me? It will be about 11, 10 to 5 to 11, 10 to 11. Okay, okay. ते एंटर उधर झाले काय? उधर एंटर झाले ते. Yeah, but I think that they are trying to break. They couldn't break. Okay. Inside the office part. गोवा 365 खातीर हिरू महाले, मनीषा जाधव आणि ओमकार देशप्रभू।